बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमेन. गीत Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. Aguard mai kapsil. Sagati gavuya. Ranie sorgavele. Kalsatan bonduya. Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. Noman, Noman, Noman Marie. tir सुरू करूया. सतमंतान देवा, सोरपुजार बापा, सरगार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्या स्पुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्यावर गोरवी सामावलो आंकुआर मरी थांव जल्मलो पोंस पिलता काल ताणे कोस सोसली ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकिपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गात सोडलो सोरपुजार देवपाच्या उजव्याक बसला थंय तांव जिवे आनी मेल्यांची मुसबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या काथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षणे कुडींचें जिवनपण सासणांचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सगळ्यांचे आजचे नांव पवित्र जावं जे राज आमकां जी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायसे आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जे थंय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू भगवंत मेरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जे थंय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू भगवंत मेरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जे थंय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू भगवंत मेरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मुयबा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. सुरवातीची उतरां. प्रितीच्या गोरच्यानो मारिया आमचे माय खेरीत नोमान करूंक आनी आमचें दर एक पावल तिच्या पावलांनी मारूंक शिकूंक दर एका क्रिस्तांवाक उलो. ह्या वर्साचो गूण एक विशय तुमी म्हजे गोवाय आमकां जेजूचे गोवाय जावंक उलो करता. मारिया जाली जेजूची पयली गोवाय. बापाची येवजण मानून घेवन तिणें आपूण जेजूची काळजीदार गोवाय म्हूण दाखयलें. तर ह्या तेर्साच्या मागण्यांत वांटो घेतना कोविड-19 हे आवगोड परिस्थितींत लेगून आमी आमचो भावार्थ शिताबेन जिवन जेजूचे गोवाय आमी जावंक मारयेचे मजतीन आमकां बापाची कृपा मागुया. आयज आमी नियाळुया वैभवाचे गूट. पयलो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. देवाचें उठोर. मनशाच्या पुताक पातकी मनशांच्या हातांत घालूंक जाय ताका कुर्सार मरूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवोन जावंक जाय. नियाळ. आमच्या क्रिस्ती भावार्थाचें एक व्हडलें सोत म्हळ्यार जेजूचें पुनर्जीवनपण
तर आमच्या संवसारी पळयणा वेळार सुखांत तशें दुखिणी हें सोत दोळ्या मुखार दवरून जिवंक आमकां देवाचो उलो मारता. मागणें. आमच्या अवघड खिणांनी आमी मारिया आमची आवय भाशेन भावार्थान थीर रावंक आमकां कृपा दी बापा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवची कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आती आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकाराच्या उज्यांतली वर सर्गा सगल्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो गूट. जेजू जिवन जातूच 40 दिसांनी पोरझोडीत स्वर्गात चडलो. आनी अशें घडलें तांचेर आशिर्वाद घालता आसतना जेजू तांचे सरशिलो कोड सरून चडत चडत स्वर्गार वचूंक लागलो. जेजून शिसांक एक भोव मोलादीक देणें दिलें तें म्हळ्यार आशिर्वाद. आमकांय जण एकल्याक जेजू आशिर्वाद दिता आपल्या कार्य फुडें व्हरूंक. जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमी तयार आसांव काय? जेजू तुजें कार्य फुडें व्हरूंक आमकां दिसाच्या दिसा आशिर्वाद दी. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू.
भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां आमकाराच्या उज्यांतली वो सर्गा सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. तिसरो गुट. सोम्या जेजून सेनाकल म्हणलेल्या स्वातेर आंकवार मारिया आणि शीस मागणे करताना तांचेर पवित्र आत्मो देंवयलो आनी उज्याच्यो कश्यो जीबो तांकां दिश्टी पडल्यो त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान दिल्लो उलोवपाचो गूण घेवन ती वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागलीं. नियाळ होच पवित्र आत्मो आमच्या बावतिजमा दिसा आनी दुसऱ्या संस्कारांनी आमकां फावो जाला. आमी पवित्र आत्म्याची जीवी मंदिरां जाल्या. दर दिसाक पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारूंक गरज. जितली आमी पवित्र आत्म्यान भरता तितली आमी जेजूक गोवाय दिवंक पावता. जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक आमकां पवित्र आत्म्यान बोर बापा. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो किराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकाम घोस आनी आमकां तारलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथायंसा उस्त्र्यामध्ये तुन सदैव आणि सदैव सपूत येसू.
भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक. आती आता आनी सदा सदा काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजूस भोगोस आमकां, निवार आमकां एमकराच्या उज्यांतली, वा स्वर्गात सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चौथो गुट. जेजूच्या मरणा उपरांत सायबीण मायेक 12 वर्सांनी सरकार वेली. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. नियाळ. मारयेचो ल्हानविकायेचो स्वभाव बापाक मानवता आनी देखूनच सडवणीच्या वावरांत बाप तिका वांटो दिता. मारिया विस्वाशीपणी आपले आपोवणें जियेली आनी आपल्याक दिल्लें कार्य शांती पावयलें. हाकाच लागून देव तिका कुडी ओतम्या सयत उबारून व्हरता आनी आपल्या पुताच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो दिता. मारिये भाशेन विस्वाशीपणी आमचें आपोवणें जिवंक बापा लागीं कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां घोस, आनी आमकां तारणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय सा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव सापू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई,
आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमकाराच्या उच्चांतली वोड स्वर्गार सगल्या आत्म्याक पोगुरूचो गरज आसल्या. पांचवो कूट. पवित्रित्वेन आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणे नमान तुका देवाचे चोड पुरबायचे सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा. नियाळ. पोपियस 12वो मारये वयर बरयल्लें आद चेली रेजिना आपले चिटींत आंकवार मारेच्या राणीपणाक आनी आमी खेरीत मान दिवंक आनी तिची परब समरुंबूंक आमकां उस्कायता. मारयेच्या जिविता वयर आमकां जायतें मेळना पूण तिचें भोव मोलादीक आसणें आमकां जोण एकल्याक व्हड स्फूर्ती दितलें. मारिया ल्हानविकायेन आनी शेवट मेरेन देवाची कुशी करून जियेली. हाकाच लागून तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी जावचें भाग फावो जालें. जेजूच्या रायपणांत आमकांय वांटो मेळूंक देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमकां बापा कृपा दी म्हूण मागता हांव. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सपूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आमच्या पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस्पोर जथाय आसा
ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आणि सदैव सपूत जेजू Bhagyan देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जथाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आणि सदैव सपूत जेजू Bhagyan देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उज्यांतली वो स्वर्गा सगल्या आत्म्या भोग करून चड गरज आसतल्या. नमान राणी काकुची माय तूंच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी बोदेशी वेची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणात आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाल शेरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाले आनी मोगाल दुलोप आकवाल मारे ह्या पदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भो पवित्र रुजायची राणी आमचे पासत माग क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्याक पाप साहेबाच्या इंतेसांव पासत आमचे बापा सर्गींचे आजचे नांव पवित्र जावं जे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जथाय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आणि सदैव सपूत जेजू भाग्यवंत देवाचे माये आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदाकाल आमेन. शेवटाचे मागणे मोगाळ बापा जेजू तुझ्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचेर आमी नियाळ केला. जीवनपणाच्या बोरवाशान जिवंक आमकां शिकय. मारिया आमची माय चल्ली ती वाट चलोवंक आमकां कुरपा दी. आमकां सोर वायटांतली भोव करून कोविड-19 ह्या मोर्नादीक पिडेंतली आमकां निवार. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे थंय आसूं अशें जावं.
आमच्या मनात नवे गीत रोचून गाया आमचे खातीर चोरया ताणे करून दाखयल्या सर्वेस पोराच्या मनात संतोषाने गीत गायता सर्वेस पोराच्या मनात संतोषाने गीत गायता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमची सवे आसूं. मोगल बाबून आयज आमच्या गोंयांत समाजीक पेस्टायच्या दीस आमी आयतार आमी संभ्रमता म्हणजे संडे ऑफ द सोशियल एपोस्टोलेट आनी आमी जाणा सगळ्याक आमकां समाजीक हुस्को आसूंक जाय. आमचो धर्म न्हय फकत देवाचीच भक्ती पूण समाज हो पेल्याचोय मोग हे आमी आमच्या कुर्सांतल्यान कुणायता. कुर्साचे दोन भाग आसात. एक उबो भाग जावन आसा म्हजो देवाचो सुंबून आनी आडवो भाग जावन आसा म्हजो आनी पेल्याचो सुंबून आनी हे दोनूय हांव भाग पाळटा तेन्ना म्हजो धर्म हांव पाळटा अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता. आनी आयज तुमी जाणात समाज मुगळ बाब न्हू वायट जायत वता. आयज देवान हो संवसार सोबीत रचला आमचेच पासत पुनीस आपसवाती जावन मुगळ बाब न्हू हो संवसाराचो मनशाचो द्वेस करता. तो देवाची येवजण प्रमाणे देवाक येवजण आसली संवसाराची सुरवातेक ती देवान ती मनशान पाडूंक आनी भाशेन सगल्यांचो जावं सृश्टीचो मनशांचो सांबाळ करपाक ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी मिसान पावती परी वांटेग्यांची खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. जे वेळार आमच्या जिवितान आमी हो समाजीक हुस्को जिवंक विसरल्या वो भियेल्या हांवें समाजान जें कितें वायट जाता ताचेर निशेध मारल्यार ताचेर बोवाड केल्यार म्हाका कितें जातलें हो म्हजो परिणाम कितें जातलो तें हांवें पळयलां आनी हाका लागून हांव ओगीच रावलां. जायते फावटी दुसऱ्या गांवांनी आमचेच गोंयांत जें कितें चल्लां तें पळोवन तें म्हाका लागूंक ना तें तांच्या गांवांत असलो म्हजो समज जाला. हे भाशेन खरो धर्म हांव म्हज्या समाजान जिवंक हांव विसरलां. जेजू लागीं बक्षणे मागुया. आनी देवाचीच बक्षण दाखोवन सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वप्रभुदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षू आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutko, Somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. मोगल बाबून देवाक दिनवासया आमकां देवान अजून पासून राखल्यांत. हो ऑक्टोबराचो म्हयनो आमकां दिला आनी गेल्ल्या म्हयन्याक आमकां सांबाळल्यांत. कोणी पिडेंतली आमकां वाटायल्यांत ह्या व्हायरसांतली आनी जायतीं बेसांव देवान आमचेर उतरल्या. त्या पासून देवाक दिनवासया. घोडी आमी देवाक दिनवासूंक विसरल्या. आमचेच
बिजी आमी आमच्याच कामान गुल जाल्ल्या पूण हे वेळार देवाक दिनवासूं ह्या सेवा तुका दिनवासता तुजी पोत बी आमच्या सवेत तुवें दाखयली हे पासत आनी देवाचीच मोहिमा ह्या वेळार आमी आतां गावया. Moima deva sorgi ani shanti tacha isa samsari. Moima deva sorgi ani shanti tacha isa samsari. Sorves pora deva sorgi charaya. Sorbudvida deva bapa. Amen tuka nos karkota, Amen tuka dirwasa, Tuja turvoy bawa paso, Amen tuka wakanta, rakanta, Moima deva, sorgi, Ane shanti tacha isa samsari. Moima deva sorgi ane shanti tacha isa samsari. Somya Jesu Christa Babacha eklas puta Somya deva deva cheshele Tu samsara che pakata Auchi kadutko Tu bapa chaus miak posla Auche magne hai kunken Moima deva sorgi ane shanti tacha isa samsari. Moima deva sorgi ane shanti tacha isa samsari. Kita povitatmya sadate Deva Bapa ce moime Jesu Christa Eglosum bovi Eglosum Ishvor, Eglosum Pormeshvor, Eglosum Povit, Eglosum Ishvor, Eglosum Pormeshvor. Moima deva, sorgi, are shanti tacha ishta samsari. Moima deva, sorgi ane shanti tacha isa samsari. Amen. ह्या मिसाची मांडावळ करता भाग्यवंत पेरपेत्वा समुदाय महारात्री ह्या सगळ्या समुदायाच्या वांगड्या पासत ताच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया भोव करून हे पिडयेंतली ताका निवार म्हण जे जरी ह्या वाड्यांत कांय जाण जाका पॉझिटीव टेस्ट केल्यात तांकां पॉझिटीव केल्यात टेस्ट दुसरो टेस्टेड पॉझिटीव तांचे पासत मागुया आनी दुसऱ्याय बी वाड्यांत आमच्या गांवांत कांय गरोबाचे वांगडी तांकांय बी हें पॉझिटीव कोवीड फावो जाला नांव काडिनासतना तांकां तांचे पासत मागात भोव करून जाणटी ते घरांनी आसात देवान ह्या जाणट्यांची भोव करून काकूत करपाक आनी तांकां पिड्येंतली राखपाक आनी आयज जे आपलो वाडदीस समारंभात आपलो लग्नाचो दीस तांचेर आशिर्वाद घालुया आनीक देवा लागीं कितें मागता हे मिसांत कोणाक हें मीस पिडयता हांव ताचो उगडास करुया. प्रार्थुया. सर्वविधार आनी सासूचे बापा तो गणीत मोवाडेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक ताका फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ले परस चड तूं दिताय तुजे काकुतीन सर्व आमची पातकां बोगोस आनी जे आमी मागूंक फुडें सरणाव
तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणच्या सासना. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता, तो आपल्या दाका मोल्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकार दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोलो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडेबा काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवेली लायल्यो. ताचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोलंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुजाल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो, म्हजे आनी म्हज्या दाका मोल्या मदें न्हीद करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोल्याक आनीक कितें मोजान करूंक जातालें आनी तें हांवें करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो? बरें आतां म्हज्या दाका मोल्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नांवच करतली. तो मांडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सगलीं तो पांयां तोळा मांडयतलो. तो भेंडी नासतना आनी खोणा नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलो आनी थंय जिकुटां जातलीं आनी काटे कुटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. हय, इस्रायलाच्या घराणे होच तो दोलबाराच्या सर्वेस्पराचो दाका मोलो. आनी जुदाची मनशां म्हळ्यार ताचे आपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेल्ले विक्रायल्ले रगत प्रमाणीकपणाक रावतालो. मेल्यो फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतर हें. देवाची उडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायन जातलो. इस्रायलाच्या घराण्या होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. 이스라엘아치 고라니 hosto solves por asoda camolo सगली म्हणुया. 이스라엘아치 고라니 hosto solves por asoda camolo. इजिप्तांतली उमटून एक दाखवेल तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फाटे दर्या पर्यान पावले. नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. आमचो जबाब. 이스라엘아치 고라니 hosto solves por asoda camolo. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयलें. वाटेर वेता तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रानदुकोर पोले कसो दुस्पोट करतात. शेतांतलीं सावां तिचो पालो नाच कोत्तात. आमचो जबाब. 이스라엘아치 고라니
Hosto solves mora soda camorlo. दोलबराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता आमचेशी परतून ये. स्वर्गार्थान नदर मार हे तुजे दाखवेलीक. कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बालगून सांबाळ. आमचो जबाब. Israelace gorane. Hosto solves mora soda camorlo. आनीक कोदीस तुजे सोरशिल्लीं आमा पोरसोरूंक वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटले हांव. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. आमचो जबाब. Israelace gorane. Hosto solves mora soda camorlo. बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, कसलेच हुस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, किर्तिवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनान घोलोयात. कितेंय तुमी म्हजे कडले शिकल्यांत वा घेतलां वा पळयलां तेंच तुमी पालात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solves moraxui, solves moraxui, solves moraxui, solves moraxui, solves moraxui, solves moraxui. हांवें तुमकां वेचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Solves moraxui, solves moraxui, solves moraxui, solves moraxui, solves moraxui, solves moraxui. सर्वेस्प तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. माध्यमा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या वडिलांक एक बोपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकांचो मळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो, तातूंत गाणयांक एक कोलंबी कांतयली आनी पारो करून एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मळो ताणें कुलबड्यांक कुंबळ्याक दिलो आनी आपूण पोशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावतच आपल्या कुंबळ्यांक घेवन ताणें त्या कुलबड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलबड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्यांक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्यांक फातरायले. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावट वदीत आनी ताणें ताका तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भिडेतले अशें ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ताजेशीं धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलबड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी येता, हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येतूच त्या कुलबड्यांक कितें करतलो? ताणें जाप दिली,
त्या नुस्त्याचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपण्या त्या काळार फळ दिता तसल्यांक आपलो मोडो कुंबड्यांक दितलो. जेजून ताका म्हणलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या सुंदीचो फातर. ह्या सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्यो. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज तुमचें कोडलें काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करता तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबडो, हे दिसांनी तुमी पळयतात न्यूजाचेर टीव्हीचेर एक घोडणी जी 14 तारखेर सप्टेंबराची घडली UP ह्या गांवांत, UP ह्या राज्यांत हाथरास म्हणलोल्या ह्या गांवांत. हे कसली घडणी? 19 वर्सांचें एक चेडूं मोगळ बाबडो ताचेर, तें दालीत लोक आसताचें. ताचेर कांय मनशांनी जे जावन आसले अपकास्ट उंच कास्ताचे, तांणी हे चेडवाचेर बलात्कार केलो. बलात्कार करून मागीर ताची फाट, दी ब्रोक हो बॅकबोन, फाट मोडली आनी मागीर आनीक जायत्यो इंजरीज ताका केल्यो आनी उपरांत तें मेलें. आनी मतकूच मुगळ बाबडो ताची आवय बापूय पुलीस कंप्लेन करूंक वतात. FIR पुलिसांनी FIR घेवंक ना. न्हय म्हूण ह्या चेडवाक हॉस्पिटलांत मेडिकल इलाज पासून ट्रिटमेंट पासून दिवंक ना. आनी जेन्ना हे चेडूं मेलें मोगळ बाबडो, ताची कूड ताच्या आवय बापायक पळोवंक पासून ह्या पुलिसांनी दिवंक ना. रातचे 2 वरांचेर तेन्ना ऑन द ईव ऑफ गांधी जयंती 1st ऑफ ऑक्टोबर अरावंड 2:30 रातचे मोगळ बाबडो हे पुलीस येतात आनीक ही कूड मोगळ बाबडो लासतात. आनीक कोणाकूच हे कुडीस अशें वचपाक एलावड ना. मिडियाक एलावड ना, मागीर पॉलिटिशियन्स आहात, MLA आहात ताका वचूंक ना, एलावड ना. आनी इतलेंच न्हय, ह्या चेडवाचे घरचीं जीं आसात, आवय बापूय आनी दुसरीं भावणां, ताका एक घरांत, तांचेच घरांत मुगळ बाबडो पुलीस हे भाशेन बंद करून दवरतात. तांचे फोन सगळे काडून घेतात, ताका कोणा लागीं उलोवप ना. आनी हे मुगळ बाबडो कित्याक केलें? बिकॉज आनी जेन्ना पुलिसांक मिडियान प्रेशर घातलो आनी भोव करून आमचो राहुल गांधी आनी ताची भयण प्रियंका आनी दुसरे MLA थंयसर गेले तेन्ना तांकां पासून हे भाशेन खाला उडयले. आनी कित्याक हे मोगळ बाबडो? कित्याक हो चीफ मिनिस्टर जो आसा उत्तर प्रदेश, योगी म्हणटा तो आनी हे अपकास्ट, तो त्या कास्ताचो. देखून आपल्या कास्ताच्या मनशांक राखूंक मोगळ बाबडो ताणें सगळें केलें. सगळो प्रेशर घालून ही केस ताणें धांपली. पूण तुमी जाणात, जेन्ना सगळो जायतो लोक हे भाशेन एकठांय जाता तेन्ना प्रेशर वाडटा तेन्ना कितेंय करीत करचें पडटा. आनी ताणें कितें केलें? ही सस्पेंडेड सम पुलीस ऑफिशल्स. पूण सांगपाचें म्हणल्यार मुगळ बाबडो असल्या सरकाराक टॅक करपाक जाय, असल्या सरकाराक काडपाक जाय. कित्याक एक मनशाक जानवरां परस पासून इतलो मान नासतना हे भाशेन ताचे हाल केल्यात. तुमकां खबर आसतली, दिल्लीच्या शारांत 2016 ह्या वर्साक डिसेंबराच्या म्हयन्याक कितें जालें तें एक चेडवाक ताकाय बी हे भाशेन रेप करून मुगळ बाबडो ताचे बी हाल केलोले. आनी तेन्ना लोकांनी प्रेशर घातकूच हे मनशांक जाणें केलें, ताका गोळ्याक काडलें. तरी पूण मुगळ बाबडो मनीस सुदरोना. कितल्यो केसीस आमच्या गोंयांत तुमी कितें जालां तें पळयलां आसतलें. 25 तारखेर सप्टेंबराची सिरिगांव बिचीर मुगळ बाबडो एक 2 वर्सांचे भुरग्याचे कुडके मेळ्ळे, 2 वर्सांचे. आनीक 30 सप्टेंबराचे 30 पर्यंत पुलीस डिसायड करतात हे कोणाच्या
this is under this case is under whose jurisdiction? Agasai or Old Goa? कित्याक ते चेडूं मोगळ बाबूंडो शी वॉज नॉट अ गोवन ते भुरगें शी वॉज आउटसायडर आनी पुलीस म्हणटात ना शी इज नॉट गोवन आमचें न्हय तें बायलें आनी जेन्ना मिडियान प्रेस घालूं तेन्ना मोगळ बाबूंडो ताणें केस घेतली आमच्या सीएमान पासून हे भाशेन एक केसीक लॉक्स घालूंक ना पूण तो ह्यो सगल्यो स्किम्स आसा त्यो प्रमोट करूंक तो बिजी आसा न्हू आयज जरी तर तुमी पळयल्यार मनीस खूब खूब वायट जाला मनशाचेर मनीस मनशाचेरच कितले ओनीत करता कितले अत्याचार करता आसता न्हू आनी हें पळोवंक गेल्यार कोणेच मनीस आपणाचोरच एक खास कशी मागून घेता मॅन इज इनवायटींग गॉड्स रॉथ अपॉन हिमसेल्फ बिकॉज what he is doing to his fellow creatures, fellow human beings. तुम्ही जाणात आनी संवसाराची सुरवातेक देवान मोगळ बाबून मनशाक आपल्या सारको रचलो सगल्याक आनी आपलो स्वास मोगळ बाबून देवान ह्या मनशा सोबेन घातलो की सांगूंक की मनशा तूं जावन आसा यू आर माय क्रिएशन यू आर माय क्रिएशन एंड आय ब्रीथ माय स्पिरीट इन यू आनी हाका लागून कसलोय तो मनीस मोगळ बाबून तो जावं थोंटो तो जावं गरीब ग्रेस ती जावन आसा देवाची रचना आनी जेन्ना हे भाशेन मनशाचे आमी हाल कोत्ता मनशाक आमी हे भाशेन मोगळ बाबूंडो माडयता मारता ताचे उन्नीत करता देवाक खूब राग येता देवाक ते मानना आनी देव मोगळ बाबूंडो आपल्याची न्हीद दाखयताच आनीक मनशाक सोडून आयज सृश्टीक पासून मोगळ बाबून जी देवान रचली संवसाराची सुरवातेक आनीक सगळी रचून तुमी जाणात देवान मनशाच्या हातान घाली आनी मनशाक सांगूंक ना तुका जाय तशें कर ना मनशाक एक कारबारी नेमलो मॅन वॉज अ स्टीवर्ड जस्ट टू टेक केअर ऑफ द क्रिएशन गॉड डिड नॉट टेल हिम यू डू वॉट यू वॉन्ट विथ द क्रिएशन ना गॉड टोल्ड हिम यू जस्ट टेक केअर ऑफ इट तूं ताचो सांबाळ कर पूण आयज मुगळ बाबून जाणां आमच्याच गोंयांत कितें जाता तें रानां काततात वो आमच्या गोंयांत इतले प्रोजेक्ट पास करतात हे कोल प्रोजेक्ट्स आनी सगळे मुगळ बाबून आमकांच वायट पूण हे कित्याक करतात हे थोडे मनीस जे आसात इन्फ्लुएन्शियल आमी म्हणटा कॉर्पोरेट्स ताका उदीकूच पयशांची आस आनी तुमी जाणात ही पयशांची आस केन्नाच इट नेवर सीजीस केन्नाच थांबना ती एक ते दुयेंस एक पिडा ती अदीक पयशे आपणावपाक तूं पयशे आपणाय पूण न्हय दुसऱ्यांच्या जिवाच्या कुस्तार नॉट एट द कॉस्ट ऑफ अदर्स लायफ्स हें जाता तेन्ना मुगळ बाबूंडो देवाक खूब राग येता आनी आयज जेन्ना ह्या मोड्याची आमी वेपार करता आसतना हो मोडो कितें काय हो मोडो जावन आसा देवाचो संवसार हाच्या पयलीं आनी हाच्या तिसऱ्या पासून आमी आयकलां देवान मोगळ बाबून इतलो तोकूस घेवन हो मोडो रोयलो देवान तोकूस घेवन मोगळ बाबून संवसार रचलो And if you see, our earth is God's beautiful gift to us, with so many continents, with so many creatures, with so much of creation. हे आमचे सृष्टीचे भाशेन मोगळ बाबून आनी खंयचेच ह्या संवसारांत हे भाशेन प्लॅनेट ना देर इज नो अदर प्लॅनेट लायक आवर अर्थ आनी हाका लागून आमी सगळ्यांनी ही आमचे सृश्टीचो सांबाळ करपाक जाय कित्याक आमचेच पासत ती देवान रचल्या आनी आयज जेन्ना समाजीक प्रेस्टायचो आमी आयतार समोरमता डे ऑफ द सोशल एपोस्टलेट जाते पावडी आमी म्हणटा ना ते कोल आसा तो कोल ते वाटेन वास्को लागता मागीर जे कोस्टल एरियाज आहा तांकां लागता ना मोगळ बाबू ऑल ऑफ अस वी आर आय वूड से वी आर इंटरलिंक्ड इंटरडिपेंडंट नाजाल्यार पळयात हें व्हायरस सुरू जाल्लें चायनाच्या गांवांत आयज तें खंय पावलां आयज आमच्या गांवांत पासून पावला मोगळ बाबून आनी व्हायरस आमच्या गांवांत पावून कितें जालां सगळ्याक इट हॅज इफेक्टेड एवरी वन ऑफ अस आमची बिजनस डावन जाला आमची भलायकी वाडल्या आमच्या मनाक शांती ना सगळ्याक सो वी कॅनॉट से नो इट इज नॉट आवर प्रॉब्लम इट इज एवरी वन्स प्रॉब्लम सगळ्यांक लागता मोगळ बाब कित्याक ऑल ऑफ अस वी आर कनेक्टेड ऑल ऑफ अस वी आर इंटरडिपेंडंट सगळीं आमी हे भाशेन एकामेकाक बांदलोलीं आसात
जो जेन्ना एकल्याक एकल्याक इफेक्ट जाता ते सगल्यांक मोळ बाबंडू इफेक्ट जाता हें तुमी मतीन दवरचें. आनी आयज जेन्ना हो दाख्याची मोड्याची वोपार आमकां कितें सांगता, जे भाशेन निमाणें कडेन आमकां म्हणटा देवाचें राज तुमचे कडचें काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करता तसल्या लोकांक दितलो. देव आपली नीत दाखयतलोच. गॉड वील शो हीज जस्टीस. आनी हें दाखयता मोळ बाबन देव. तुमी जाणात गॉड नेचर टेक्स रिवेंज अपॉन ह्युमन कायंड. जितलो तुमी सृश्टीचे भाशेन विंगास करतात, दुरुपयोग करतात, इट वील स्ट्रायक बॅक. तर देवाची सृश्टी राखुया आनी मनशाक मोगळ बाबंडू मान दिवया. कसलो मनीस हांव देवाची रोसना ती. आनी जेन्ना मनशाक मान दितना आमी देवाक मान दिता. तर हो समाजीक प्रेस्टेचो आदार पाळटना आमी सगळीं समाजान एकामेकाक लागू जातात. तर एकामेकाच्या आदाराक आमी पावून देवान रोसता तो संवसार आमच्याच बऱ्याक म्हूण आमी ओळखून घेवंक तो सांबाळूंक वावरूंक देवाची मजत आमकां हे मिसात मागुया अशें आसा. उबी रावया. देवाचें उतर आमी आयकलां आनी आमचो बाबा देवान जागयला. तर आमचो बाबाचो चरण सगळीं आमी सत म्हणटा म्हणया. सत म्हणटा देवाक, सोड पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या अवसराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरू समलो, आंकवार मारिया थंय समलो, पोंस पिलाता काळांत कोट सोंसले, ताका क्रुसार झुडलो, तो मेलो आनी ताका निकितलो. तो मले मोदीन गेलो, तिसऱ्या दिसा मरणांतलो जिवन जाला, स्वर्गात चडलो, सर्वोत्तम त्या बाबाच्या जिवाक बसला. तूं त्या जिव्या आरंगांची मुसबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबे, बोगसाचे अधिकार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणेचे जिवीत. आमेन. मागुया आमच्या पाप साहेब, आमचे बिस्म यादनीक पाद्री माद्री तांचे पासत ते जेन्ना समाजा पासत वावरतात तेन्ना जायत्यो आडकोडी ताका सांपडटात. ह्या आडकोडीक पळोवन निराशीत जाणा जावंक पूण देव तांचे बरोबर आसा. ह्याच भावार्थान ताणें आपलो वावर समाजीक वावर फुडें व्हरूंक ताका देवाची कृपा मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कर. मागुया आमच्या सरकारा मनशां पासत, बो करून आमच्या इंडियेच्या सरकारा पासत. तुमी जाणात आमकां धर्माचे विशीं भेद भाव घालूंक वा आमकां धर्माचे विशीं कुशीन काडूंक तांची येवजण आसा. आनी कितलेंच न्हय, जायते ह्या दिसांनी जेन्ना हे कोवीड पिडा वाडल्या तेन्ना लोकांची गरीब लोकांची सेवा करचे बुलदेक गरीब लोकां कडल्यान मोगळ बाबून फायदो काडटात. पयशांचो जावं तांचेच कुडीचो ऑर्गन्स हे भाशेन धंदो करतात कांय जाण. असल्या मनशां पासून मागुया देवान तांचे मोतींचेर उजवाड घालपाक आनी जें कितें वायट करतात तें खरेंच निशेध मारूंक आनी देवान तांची आपली नीत दाखोवंक देवाची मजत, देवाची कृपा, देवाची पदवी आमी तांचेर मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कर. मागुया आमच्याच कुटुंबा पासत, बो करून जेन्ना ही पिडा आमकां आमचेर हे पिडीन गिरासल्या आमकां म्हणजे आमच्याच गांवांत जेन्ना ही पिडा पावल्या आनी आमची भिरांत कशी आयल्या, देवाचेर आमी पातयुया. देवाचे पदवेक शिमेर ना. आमी जाता ती काळजी घेवंक हे भाशेन आनी जे कोण पिडयेंत आसा तांकां आमचो तेंको दिवंक, तांकां आमची बुजवण दिवंक न्हय ताका आमी पयस करपाक
पूण आमची बसवून आमकां तेंको दिवंक आमचे मागणी ताका आमी मागुया. जी आमच्या गांवांत जी पिडेंत आसात ताकाय बी हे पिडेंतली बेगीनूच बरी करूंक देवाची कृपा ताका मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमचे कागूद कर. भोगीस रावन आमच्या मनांत आनीकूय मागणी आसा ती देवाक उबारची. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमचे कागूद कर. बोदळ बापाची मागणी आमी बडल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे करचो आमचे मन तुजे जाणवय आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो करी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या परबी. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोते, रानांतल्या झाडां मोते, कोणींतल्या तातू मोते, ईश्वराक सोडले देणे. Jesu'cia casa sove, Beitoi takalis moce. Jesu'cia casa sove, Beitoi takalis moce. म्हजे बाबदे आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फॉर्मलायन त्या बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक हे सुरमणीची पवित्र रीत समोर बून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकां तूं अदीक अदीक पवित्र कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासणेचे देवा सब काळी आनी सब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सभी आमी जियेता भोंवता आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता. बगर सासणेच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलो. ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूड बगूंक आमी बोरभाशेन रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Darbarazo sorvespor tu. Darbarazo sorvespor tu. Sorganizo sarbolas voiga. Ducha voi bovan. Sorganizo sarbolas voiga. Ducha
तुझ्या वैभवान उसळकी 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 सोमेश्वराचे नाव सोमेश्वराचे नावे येतात आकाशाय सोमेश्वराचे नाव सोमेश्वराचे नावे येतात आकाशाय उसळकी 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 बापा खरोच तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश मरोन सुसुंगाच्या आदी ताणें उडो घेतलो काजीन पासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पेयात ही म्हजे रोगताची खाल्स नवे आनी सासणीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें बारोतलें हें म्हज्या उगडासा करात आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो सुकूट परगोटुया सुमिया जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोट्टा तुजे जिणेक आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुडें उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी बेतमीचेर बेस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा फिलिप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टाकोजी मेळना समेस्तांक तुजे पोसवडीत मुखार मोडे पडूंक फावो कर हे मिसान वांटो घेतात तांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता अशें हांकां मार देवाची माय सांगाती तिचे पोती बागेन दुसरे बागेन धर्मता आनी सर्व कडेन तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपडान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससनांक आमेन समाजांत जेन्ना आमी आमचो वावर करता तो न्हय आमचे पासत पण देवाचे मोहिमे पासत देवाचे मोहिमे पासत वावर करता तेन्ना देवूच आमचेर आशिर्वाद घालता तर असल्याच मनान आमचो समाजीक हुस्को आमी दाखोवंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटाना मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मुक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां धाडलीं पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सर्वेस्परासो वाड्यांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सवस की आमकां निसर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तूं जुदा काकळीतीन सर पातकांनी सिटोय आनी सर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाची दीस घाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तुका शांती दिता तूंच तेका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजभोग चलयता सासणेच्या सस्तांक आमेन सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी
सुमिया जुरकुसा तुझी कुडून रगोता हांव शेंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्टणां जावं पूण तुजे काकूतून म्हजी आत्म्या तुजे स्कुलीक भलायकी नकत दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक ताचे बापान केले सृश्टीचो आनी मनशाचो सांबाळ करूंक आयजलो करता. तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोवपवी संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सोगतां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिल्लो खडसून कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्या पेकोवणीक पिडीक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो दी गोठाय दी. सोदपूस करतल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थया. सर पवित्र देवा आमचे मोगळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमच्या काळजांत दादोसकायेन बरो आनी आमच्या क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजूक घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावूं अशें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावन दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. हांव दिन वाचूंक सोदतां. आयची समुदाय सेंट पेरपेत्वा समुदाय मारात्री तांचे पासून तांकां काल येवन इगोची सफाय केली हाचे मेसाची मांडणूक देखून. तशेंच तुमी कांय जाण जायते तेंपान मिसाक आयल्यात बरें दिसलें. पूण एक चोत्राय जेन्ना तुमी आतां क्रिस्त प्रसाद घेतले तेन्ना तुमी जाणात आमी घोडी कुमसार जावंक नात. तर तुमी कुमसार जावची म्हूण हांव मागतां. तुमकां जर तर देवाची कृपा जाय, जेजूची कृपा जाय, आमी भोक्तीपणी क्रिस्त प्रसाद शेवूंक जाय. तो एक बेस्तो वेफर न्हय पूण आमी कुमसार जावचें. तर आतां तुमी दुखेची उच्चारणी म्हणची आनीक ह्यो क्रिस्त प्रसाद घेवचो आनी मागीर वेळ मेळटा तेन्ना खंयच्याय पाद्री लागीं कुमसार जावचें. म्हजे लागीं कुमसार जाता जाल्यार इगोजेन ऑफिसान सांगचें फोन करून मागीर आमी तुमकां आपयतले कुमसार करूंक हांगासर इगोजीन. जे भाशेन हांवें सांगलां तुमच्या वाड्यान दुयेंत आसात, पिडेत आसात आनी इबाब 65 कोण आसात तांकां मातशे समुदायाच्या लिडरांनी तांची नांवां घेवचीं. कित्याक आमी जाणा तांकांय बी मिसाक येवंक जाय पूण तांकां मेळोना. मोग कोण 65 इबाब आसात तांकां. तर म्हयन्याक एक फावटी तांकां आमी कुमन्यांव दितले. तर तुमी मातशे समुदायाचे लिडर आसात तांणी मातशी नांवां घेवचीं आनीक दिवचीं ऑफिसांत. हांव ह्या सुमनांतान कुमन्यांव तांकां दिवंक हांव सुरू करतलो. आनीक तुमी पळयलां आसतलें आमी आयताराचें आमी दान दिताले हांव देवाक कलेक्शन कशें आमचें आमी आतां काडूंक ना पूण एक एंट्रन्साक आनी हांगासर एक बॉक्स दवरला तितून तुमी कितें घालचें तुमचें दान कशें आमची पोवीसुबीक आमची पोवीसुबीक. कित्याक हे पयशे न्हय म्हाका पूण तुमचेच फिरकोशीक वेतात. तर उदार म्हणून तुमी घालतले म्हूण आमी रावता.
सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सगळा देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बसून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वरद कर. Tu sorgice gorsaninso undo Poltesa tu sorgamच्या काळजाचो हे सौदाकार जातून गिरा सामसो तुझे बिरेत आमच्या जीवनाचो तू sorgice gorsaninso undo Poltesa tu sorgamच्या काळजाचो E sodakal zatungi rasapso Tuce viret amcha jivonezo Ek familje pai tuj murgi ami Ekis familje ami sandem Bosunata tuja meza sogli Kau sorgizo undo amche aude Ek familje pai tuj murgi ami Tekis familje ami sande Bosunata tuja meza sogli Kau sorgizo undo amche aude Eka sonia deva Soglia musuya Eka sviste voci Seva koruya Hatta kadivu Sanatan soluya Ekas monan sofli Amici fuya Ekas sonia deva Soglia musuya